तर स्वप्नील आमकां तरी कितें तरी आयकोंक येयला की तुमची आतां युनिटी आमी 100 दीस लागीं पावले युनिटी तुमची आमी पयली आनी अशें तरी आयकोंक येयला की कोण तरी कितें तरी वांटा बॅगां वांटा बुकां वांटा आनी तुमच्या लोकांकूय अप्रोच जाले आनी तुमच्या मदें जी युनिटी आहा पळय ती फोडपाचो एक प्रयत्न चालू आहा तरी आमकां आयकोंक येयला कितें एक्झॅक्टली कितें आहा सद्या. पण कितें आसा की अशें दिसून येयल्लें आसा की आमचे आतां 90 दीस क्रॉस जाले 91 दीस जाले आनी थोडे अशे इव्हेंट जाता गांवांत की थोडे जे आसा लोक ते कशे तरी एप्रोच करता की आमच्या लोकांक जावं इनडायरेक्टली अशे इव्हेंट करता ज्या हितून ते अंगणवाडीक वयतले जावं शाळेन वयतले लोकल शाळेन वाड्या वयले आनी खंयचे आनी तितून आपले बॅग स्कूल बॅग जावं बुकां जावं अशे कितें गोश्टी ते हे वांटपाक हे करता. म्हणजे कितें आसा हितून दोन ग्रूप जाता. थोडे आमचे जे आसा प्रोटेस्टाचे जे स्ट्रॉंग आसा ते म्हणटा की आमकां तुमी रिलेटेड आसा त्या प्रोजेक्टाक रिलेटेड आमकां तुमचे कडसून कांय नाका. आनी थोडे जे एक दोन पेरंट्स आसा जावं अशे पेरंट्स आसा की ते म्हणटा की कोण मेळटा ते कित्याक घेवंक जायना ते शाळे खातीर दितना तुमचो टॉपीक सेपरेट आनी हे वांटपाचे सेपरेट. पण हितून एक गोश्ट क्रिएट जाता जो नरेटीव क्रिएट जाता की जेन्ना तुमी कारापूर गांवांत येता हेज्या पयलींच खबर आसा की तुमी हेज्या पयलीं लोकांनी कशा तरेन जे काळंगांचो विशय आसलो जो पयशाचो आसलो धोंडांनी कशा तरेन ओपोज केल्लो की आमकां तुमचे कंपनी कडसून कंपनी रिलेटेड ऑफिशियल्स कडून कांय नाका. तशेंच हांव परत एकदां सांगपाक सोदता की जो तुमी एक मुद्दो घेवन भायर सरलेले आसा की लोकांक कितें तरी आमीश दिवपाचे आनी तो तुमचो इलेक्शनचो एजंडा आसूं जावं आनी कसलो एजंडा आसूं पण हितून जे नरेटीव जी क्रिएट जातली की कारापूरच्या लोकांनी कितें तरी घेतले बळी पडले की आतां खंय तरी कॉम्प्रोमायज जावपाक सुरू जाल्लेले आसा. हो जो नरेटीव क्रिएट जाता तेज्या पयलींच हांव ताका स्टॉप करपाक सोदता की अशें कांय जावपाक दिवचें ना आमी. जो नरेटीव फुडें जो क्रिएट जातलो बिकॉज हे एक मॅसेज वयतले इनडायरेक्टली फोटोज वयतले की कारापूरच्या अमक्या अमक्या वाड्याचेर अशें जालें अशें शाळेन जालें बालवाडीन जालें. सो हे जो नरेटीव मागीर क्रिएट जातलो की आमी फाटीं सरले जावं आमी कितें तरी थोडे लोक आमीश घेता हे पळया म्हणटले की ना तशें ना. म्हणजे कारापूरचे लोक बरे ठाम आसा स्ट्रॉंग आसा ज्या तरेन आमी 90 दीस हो लढो लढलो आसा तसोच आमी फुडें आमचो हो लढो चालूच उरतलो. आनी परत आनीक एक गोश्ट सांगता आनीक एक थोडे आमकां थोड्यांचे फोन बीन येयल्लेले आसा थोड्या लोकांक की तांकां एक तरेचे धमकी येयल्लेले आसा. अशे थोड्यांक फोन येयल्लेले आसा की तुमचे कोण रिलेटीव जे आसा जे गव्हर्मेंट सर्वंट आसा सो तांकां आमी ट्रान्सफर तुमचे मेळटले तांकां ट्रान्सफर करूं शकता. सो तुमी जे बसता प्रोटेस्टाक ते फाटीं सरा. पण तेंच्यांनी ठामपणे सांगिल्लें आसा आनी तांकां कांय हें नाका म्हणून आमीश नाका पयशांचे पसून ऑफर येयल्ली आसा तेंच्यांनी नाका म्हटलां आमी आनी ज्या तरेन आमी सुरवाती पसून जे बसलेले आसा तशेंच फुडें बसतले. ते आपले ट्रान्सफर जावं आनी रिलेटेड कितें ज्यो धमकी आसा तेज्या पसून भिवची ना असो तेंच्यांनी ठाम निर्णय केल्लो आसा. आतां स्वप्नील तुवें म्हणलें पळय आतां अशें तरी एक प्रयत्न चालू जालो आमीश दाखोवपाक धमक्यो दिवपाक दिसना हांकां आतां भिरांत पडलेली आहा म्हणून कितें लिगली तुमचें पळय तें बॅटल स्ट्रॉंग आसा सो ताका लागून हे हालचाली ते करता म्हणून दिसना तुका. दिसता ते खंय तरी ते कितें आसता ते की तांकां एक दोन गोश्टी आसा ना ते लिगली तांकां तितलो हेजा इम्पॅक्ट जावचो ना तेंच्या ब्रँडाचेर. पण जेन्ना प्रोटेस्टाक जेन्ना लोक बसता जेन्ना पेपराचेर येता मिडियाचेर जेन्ना येता जे इव्हेंट सो तेन्ना तांकां खंय तरी जो आपलो ब्रँड जो आसता तेचेर इम्पॅक्ट पडटा. हितून जी नांवां इनवॉल्व आसा आयदर ते मिनिस्टर्स आसूं जावं ऑफिशियल्स आसूं हे सगळे जे लोक आसा तांकां खंय तरी एक हें जाता की आमचें नांव पाड जाता. बिकॉज खंय तरी कारापूर पंचायत इनवॉल्वमेंट आसा PCP डिपार्टमेंट आसा ते बिचोलचो ऑफिस आसूं का पणजेचें आसूं एनवायरमेंट डिपार्टमेंट कलेक्टरेट डेप्युटी कलेक्टर हे जे इम्पॉर्टंट जे ऑफिस आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सो इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट्सा खंय तरी लिंक आसा ह्या एका प्रोजेक्टाक. तांकां जेन्ना मिडियानसून तांकां कळटा की प्रोटेस्ट अजुनूच चालू आसा सो तांकां खंय तरी रिलेटीव तेंचे प्रश्न करता की आरे तुमी ऑफिसान त्यात आसा ही एरिया तुमकांच लागता. सो हे तांकां परत परत प्रश्न येता परत तांकां न्हिदेन स्वप्नां पडटा आसतली अरे हो लोधा प्रोजेक्ट आपल्याक माल पडलो हो सगळ्यान असो प्रोजेक्ट आसा हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधाचो. तुमी म्हणूंक सोदता की खंय ना खंय तेंचे कुशियेंस तांकां खाता
खंय तरी तांकां कॉन्शियसनेस आसा, खंय तरी तेंचे आजूबाजूचे रिलेटिव्स आसा, एनवायरमेंट आसा तेंचो, तो तांकां खंय तरी याद परत परत करून दिता की ह्या जे प्रोजेक्टा खातीर तुमी खंय तरी इनवॉल्व ना जाल्यार तुमी आवाज उखलूंक जाय आसलो, तांकां सपोर्ट करूंक जाय आसलो गांवच्या लोकांक. इतले 90 दीस आतां गरमी जावन पावस सुरू जालो, तो मोठो पावस पडटा तरी पण आमी बसता. सो इतले हितून बसून आमी त्रास काडून आमी गांव वाचोवपा खातीर बसता. सो हे खंय तरी तांकां एक आतां तरी जायना जाल्यार फुडें तरी खंय तरी तांकां ते कॉन्शियसनेस तेंचे आसा, मायंडान उरता की तेंच्यांनी एक व्हडली चूक केल्लेली आसा. बिकॉज ही लिगल बॅटल आमकां खबर आसा आमी जिखतलेच म्हणून, पण हे तरी बऱ्या तरेन तरी सॉर्ट आवट जाल्लेले. आतां लोकांक 90 दीस बसपाक दिवना नासले जाल्यार खंय तरी हे जे कर्म तुमचे जे आसा, कर्माचे जे फळ आसा, इतले बिकॉज इतली तपस्या लोकांनी केल्लेली आसा, ही साधना एक तरेची, ते तपस्याचे तांकां फळ मेळटलेच. आनी तुमी जे कर्म केल्लेले आसा, तुमी जी साधना वायट तरेन केल्लेली आसा, त्या साधनेचेर जी तुमची ती वायट कर्म आसा तेजेर बीन फळ तुमकां मेळटलें. पण हांगासर देव पळोवन घेतलो की कोणाची जी साधना आसा ती बऱ्या मार्गाची सत्याची आसा आनी कोणाची असत्याची आसा, त्या प्रमाणे ताका देव हो फळ दितलोच.